गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. कोरोना सेवेच्या नांवाखाला निवासी दोतोरांच्या मुळाव्या मनीस हक्कांचेर हावळ आयल्या. हाच्या विरोधांत काळ्यो रिबीनी बांदून सरकाराचो निशेध करपाचो निर्णय दोतोरांनी घेतला. बुधवारा हे विशीं गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या प्रबंधकाक निवेदन दिलें. फाटल्या कांय दिसां सावन सेवेचो काळ सोंपल्या उपरांतय निवासी दोतोरांक ओपीडीन रावपाची सक्ती केल्या. आपतकालीन परिस्थितीत सेवा दिवपाक आमी तयार आसात, पूण कितलेशेच फावट गरज नासतना आडावन दवरतात, ते खातीर कोविडाचें कारण दितात. हे विशीं प्रशासनाक कल्पना दिवन लेगीत कांयच जालें ना. देखून निमाणे कडेन आंदोलनाचो निर्णय घेतला, दोतोरांनी सांगलें. असो आसा की आमचे नॅशनल लेवल कावन्सिलींग जी आसता नीट पीजीची 2020-2021 बॅचाक ती आतां गेले नोव्हेंबराच्यान ताजो एक कोर्ट केस चालू आसा सुप्रीम कोर्टात. ती पेंडींग आसा, ताका फुडें धुकळ्ळो गेला. टील आतां नेक्स्ट डेट आमकां दिला जानेवारी 2021. आमचो प्रॉब्लम ज्युडिशरी सिस्टमा बरोबर इतलोच आसा की आमचे मातशें ते नीट पीजीचें कावन्सिलींग एक्सपिडायट बेगीन जावचें. ताका फक्त एक मेन कारण म्हळ्यार आमकां भुरगीं जाय आनी एंटर जाल्ली. ती भुरगीं येतली डिपार्टमेंटांनी 100 भुरगीं एवरी इयर येतली डिपार्टमेंटांनी आनी ट्रेनिंग घेतली. वन्स द ट्रेनिंग इज डन, what can happen is they can serve the people of Goa. Now we have already fought 2 waves of COVID. We have been short numbered that time, we have been short numbered now. The thing is, what we need is more people to come in. There could be a possible 4th wave of Omicron which comes into picture. That needs to be also tackled, that needs to be addressed. More importantly, we have been slogging since the last 2 years for COVID without any waivers, without any incentives being given. At the same time, when we decided to support the cause, national cause, through protest against the expedition of NEET PG, we were held back by a ESMA Act which came out late night one day prior. So because of which we expect the government also should come into play and support us by revoking this ESMA Act, helping us gather more support from the people as well and the government, so that whatever issues we have, minor issues we have, it comes into broad light and things work faster. And this is all done in the betterment of the people of Goa and the nation. We had written a letter to the medical superintendent of our institution on 27th, stating that we will stating our issues and that we will be withdrawing our routine OPD services and not emergency services of any kind from 1st of December. The ESMA Act was invoked yesterday night, so we could not go ahead with the protest. Today we have met the health secretary to put forth our demands regarding revoking of ESMA Act. So we really want to go ahead and meet the Honorable Health Minister and the Honorable Chief Minister of Goa, so that we can put forth our demands, so that the government and the doctors can stand together on this issue and take this higher up to the union government, so that the expedite NEET PG 2021 counselling really bears a fruitful result. We will be continuing with the black band protest till this issue is resolved. गोवा 365 खातीर बांबोळेच्यान विल्यम रॉड्रिग्स. राज्यांत कोरोना बाधितांचो आंकडो परतून वाडपाक लागला. बुधवारा कोरोनाक लागून एकल्याकूय मरण येवंक ना. अशें आसलें तरी 62 नव्या कोरोना केशींची नोंद जाली. फाटल्या कांय दिसां सावन कोरोना दुयेंती मेळपाचें प्रमाण साप उणें जाल्लें. दिसाक 30 ते 40 दुयेंती मेळटाले, पूण आतां हो आंकडो दुपटीन वाडिल्ल्यान परतून हुस्को वाडला. सद्याक राज्यांत कोरोनाचे 327 सक्रिय दुयेंती आसात. फाटल्या 24 वरांत 19 दुयेंती बरे जाले. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. एके रातीन आनी एके वातीन तुमी सरकार घडोवपाक शकतात. एके राती भितर बांबोळेचे गाडे मोडपाक शकतात. हेरिटेज सायटीचेर परवान्यो नासतना रातयांक कोयर प्रकल्प उबे रावतात. जाल्यार इलिगल बांदकामां सोसून घेवचे नात अशें म्हणून सांगपी सरकार पोरण्या गोंयच्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर अजुनूय कित्याक कारवाय करिना? सत्याग्रहा खातीर बशिल्ल्या आंदोलकांचे ठाम आनी स्पश्ट प्रश्न. ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटीचेर चालू आशिल्ल्या बांदकामाक लागून गोंयभर बोवाळ पडला. ह्या बांदकामाड लोकांनी उपोशण आंदोलनाक सुरवात केल्या. बिरेस्तारा ताचो 8वो दीस बोवाळ जालासो पळोवन नगर नियोजन खात्यान बांदकामाक दिल्लो परवानो फाटीं घेतलो, पूण परवानो फाटीं घेवन चलचें ना. बांदकाम मोडून उडयात, आंदोलक पेटल्यात. आयज 8वो दीस आनी आमकां लोकांचो जायतो सपोर्ट मेळलेलो आहा आनी ह्या लोक आमकां विचारता अजून पासून तुमकां कितें बरेपण आसा काय म्हण. पूण ते नोटिसा वेल्यान आमकां जे पळय स्टॉप नोटीस केला ते म्हाका ते एक चॉकलेट दिलेले भशेन दिसता एक रडलेल्या भुरग्याक.
आनी हे फकत गोंयच्या लोकांक न्हू दोळे पुसपाची कामां ही म्हणजे आमी काम केलां आनी हो सरकार हांव नको कित्याक रावला तो जरी तर एका रातीन तेंच्यान एक सरकार घडूंक जाता आनी एका रातीन ते बांबोळीचे घाडे मोडूंक जाता तशेंच आनी एक एग्जाम्पल दिता हे हायवेचे घर आसले हायवेक लागून ते घर मोडूंक जाता जाल्यार आनी कांयच हें नासतना हेरिटेज सायटार गार्बेज प्लांटूय करूंक जाता जाल्यार हांव म्हणटा ह्या गव्हर्मेंटाक ह्या बोंगल्याक कित्याक डिमॉलिश करूंक जायना आमी बसल्या हांगा डिमॉलिशाक कित्याक ते लिगल स्ट्रक्चर न्हू इल्लिगल आनी तुमीच सांगला तुमच्या तोंडांनी तुमी सांगला तुमी एडमीट जाला की बाबा ते इल्लिगल म्हणून तेन्ना मागता सरकारा लागीं गोंयकाराचे मोदी हे सगळे सोत उक्ते जालेले आसा आनी तांचे तोकले आतां भेरेलेले आसा आनी आमकां सांगा आमकां आमी केन्ना येवची आमी सांगले 3 तारीख पासून राव आमी एक अल्टिमेट दिल्ले ते उपरांत आमी तुका उलो मारता आमकां हिंगा वायलन्स जालेले नाका आमकां हिंगा व्हडली नाटक करपाचें हें ना तेन्ना सरकारा कडेन मागता 3 तारखेचे पयलीं JCP हाडून ते मोडून उडय इल्लिगल ते इल्लिगल जशें गरिबांक तुमी करता तशें ह्या ग्रेस्त मनशाक कर ते तुमचेच BJP स्पोक्स पर्सन ते आनी तेजे करपाक तुमी सगळे जाणां एक डोनेशन करून तेजी किंमत दिया बंगल्याचे आनी ते नश्ट करून भाजपाची म्हणयारी शायना एनसीचो घोव मनीष मुनोत ह्या बांदकामाचो धनी प्रकरण भाजपाक शेकला देखून उपनगर नियोजक SP सुर्लकारान बांदकामाक दिल्लो तंत्रीक परवानो फाटी घेतला पूण आंदोलकांचे म्हणणे जे गतीन TCPन परमिशन दिल्ले तेच गतीन आता बेकायदेशीर बांदकाम डिमॉलिश करात TCP रिवोकेशन जाल्लें आमकां तो डिमॉलिशन जाल्लो जाय स्ट्रक्चर आमचे डिमांड आहले डे 1 स्ट्रक्चर शूड बी डिमॉलिश कित्याक तो प्रोटेक्टेड एरियानी आहा थिंगा परमिशन पयलें म्हणजे परमिशन मेळपाक जायना आहली पूण ह्या डिपार्टमेंटाक परमिशन दिली ज्या पळय इतले स्पिडीन तांकां परमिशनान दिला तितले स्पिडीन हो डिमॉलिशन ऑर्डर जाय आमकां त्या भायर आमी उगी रावचे ना आमचो सत्याग्रह चालू उरतलो 3 तारीख पासून आमकां टायम दिता 3 तारखे उपरांत आमचो सत्याग्रह सगळे गोंयभर आमी पावयतले एक फावटी उलो मारा आमी येता म्हणून तुमी फाटीं सरनाका म्हणटा सगळ्यांच्या लोकांचो एकूच डिमांड हो स्ट्रक्चर डिमॉलिश जाल्लो कोण लोक सॅटिस्फायड ना बेशी शोकस नोटीस और रिवोकेशन आमचो डिमांड हा डिमॉलिश जावसर हे गोंयकार उगी रावची ना तेणी सांगलें तुमी उलो मारता तेन्ना आमी येवपाक रेडी आहा म्हणून सो हांव मागता गव्हर्मेंटा लागीं बेगीनचे बेगीन हे डिमॉलिशन ऑर्डर काडा आनी हो स्ट्रक्चर डिमॉलिश करा म्हणून गोवा 365 खातीर पोरण्या गोंयच्यान विल्यम रॉड्रिक्स पुलीस स्टेशना भितर एका तरणाट्याक मडगांव पुलीस उपनिरीक्षकान मारबडय केल्या ह्या उपनिरीक्षकाचेर गुन्यांव नोंद केला तरणाटो कागाळ नोंदोवपाक गेल्लो तेन्ना ताका बडयलो अजापाची गजाल म्हळ्यार पुलिसांक उपनिरीक्षकाचेर गुन्यांव नोंदोवपाक 10 दीस लागले ही घडणूक 23 नोव्हेंबराचे रातीकडेन घडली कागाळ नोंदोवपाक गेल्ल्या तरणाट्याक ही कागाळ फाटी घेवपाची धमकी मडगांवचो उपनिरीक्षक दिवपाक लागलो पूण आयकनाशिल्ल्यान उपनिरीक्षकान ताका मरसर मारपाक सुरवात केली मेडिकल रिपोर्टा प्रमाण पिडेस्त तरणाट्याचे आंगाक गंभीर घावे जाल्ले त्या प्रमाण ताणें पुलीस निरीक्षका कडेन कागाळ केली कितलेशेच दीस जाले तरी कागाळ नोंदून गेना म्हण आदवोगाद सेओला वाज हांणी ह्या प्रकरणात लक्ष घातलें आनी उपनिरीक्षकाचेर गुन्यांव नोंदोवपाक पुलिसांक फोर्स केलो पळयात सेओला वाजाचें म्हणणें took the police nearly a week to register an FIR. Today is 1st of December and yesterday on 30th of November they registered the FIR. It took them no less than 7 days to register. 23rd is the date of offence and 30th is the date of the FIR being registered. However, it is because of our sustained efforts that it was registered. On 25th, I had intervened as a lawyer for them and we had communication with the police and despite the police being reluctant, it was notable from their expression. Despite them being reluctant, we were able to push through. It is really, if you go to see a case where you are unsafe inside a police station where you have gone to settle a matter, where you have gone to complain about a matter. You are a person who is a victim maybe, or you are a person who is a complainant bona fide in a matter, and you are going to. It's apparent that a lot of youngsters during the pandemic and even before the pandemic and even now after, it is noted that police were simply beating up people on the roads in the name of discipline, in the name of getting them off roads. They were beating them up, they were humiliating them, and no part of this
is permissible under the present rules. Now most notable even beyond that is that in Goa we do not have a police manual. Other states of India have a police manual where they are strictly made to adhere to certain SOPs, adhere to certain procedures. In Goa we don't have that. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊया एक लहानसा विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दाबोळी अंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या अरायवल गेटी भायर इलेक्ट्रिकल युनिटाक उजो लागलो. बुधवारा राती इलेक्ट्रिकल युनिटाक अचकीत उजो लागिल्लो पळोवन लागीं आशिल्ले लोक भियेले. उपरांत विमानतळ कर्मचाऱ्यांनी बेगोबेग हो उजो पालयलो. फामाद भजनी कलाकार पंडित वामनराव पिळगांवकरांचे शिष्य आणि बऱ्या म्याकप्यांनी अंदू आगळे वेगळे पद्धतीन संगीत संमेलन करपाचें थारायलां. ह्या म्हयन्याच्या 4 आनी 5 तारखेक वारखंड पेडणेच्या देवी माऊली शांतादुर्गा मंदिरांत हे संमेलन जातलें. गोंयच्या ज्येष्ठ कलाकारांचे यादीन हे संगीत संमेलन घडोवन हाडपाचें थारायलां. हातूंत पांडुरंग राऊळ, गणेश पार्सेकार, महाबळेश्वर च्यारी, गोविंद मराठे, मोहनदास पोळे हांचे बरोबर नव्या दमाच्या कलाकारांक आयकपाची संद मेळटली. अंदूच्या संमेलनाचे खाशेलेपण म्हटल्यार दादा परबाचे शिष्य तबला, पखावज आनी ढोलकी वादन करतले. ह्याच निमतान 48 ज्येश्ठांचो भोवमानय जातलो. 48 सत्कार मूर्ती आसा ती नांवां हांव तुमकां दिल्ली आसा आनी ह्या सगळ्या सत्कार मूर्तीचो येतोतीच असो सत्कार जातलो. त्या शिवाय दुसऱ्या दिसा सकाळी 9:30 वाजता संगीत संमेलन सुरू जातलें आनी मास्तरांचे सगळे शिष्य आज म्हाज्या बरोबर हांगा आसात. गोव्यातील संगीत क्षेत्रांतली जी पयली पिढी आसली, पंडित वामनराव पिळगांवकर, पंडित सोमनाथ च्यारी, दत्तराम वळवयकर, नरहरी वळवयकर असे जे कलाकार असले आज ते हयात नात, पण तेंचे जी प्रथा फुडें व्हरपाचें काम करतात ते गोंयातील अग्रेसर असे भजनी कलाकार, गायक, शिक्षक पांडुरंग राऊळ हांगा बसलेलो आसा. गणेश पार्सेकर जाका राज्य पुरस्कार प्राप्त जाला. महाबळेश्वर च्यारी जो माजी अध्यक्ष आणि उत्कृष्ट गायक आसा. असे कलाकार दुसऱ्या दिसा आपली कला सादर करतले. त्याच बरोबर नवीन कलाकार ओंकार शेटगांवकर हो हार्मोनियम वादन सादर करतलो. उत्कृष्टपणे बऱ्यापैकी तो सादर करता, ताका आम्ही हार्मोनियम सोलो करपाक दिला. त्याच बरोबर पुणे येथील एक उत्कृष्ट गायिका मृदुला तांबे ही शास्त्रीय आणि उपशास्त्रीय गायन ती सादर करतली. त्याचबरोबर परत गोंयचे आणि असे ज्येष्ठ कलाकार जे मास्तराचे शिष्य आसा, गोविंद मराठे, प्रकाश काकतकर, प्रल्हाद गांवस, विठ्ठल शिरोडकर, सुनील दिवकर, मागीर मोहनदास पोळे, वासुदेव परब, महाबळेश्वर च्यारी अशे तरेचे जे कलाकार आसा हे दनपारां सादर करतले आपली कला. आणि त्यानंतर म्हाका दिसता क्वचितच गोंयांत असो कार्यक्रम जाला म्हाका दिसना, हांवें तर पेडण्यात आयकूंक ना, जो एक उत्कृष्ट सादरीकरण आसा ते म्हटल्यार तबला, पखावज आणि ढोलकी सहवादन. आमच्या कुडाळचे दादा परब एक उत्कृष्ट पखावज वादक, मुंबय ते शिकयतात. तांचे अनेक शिष्य कुडाळ हांगा आसात आणि त्याच्या शिष्यापैकी जे एक 4 शिष्य ज्यांचे उत्कृष्ट असे तबला, पखावज आणि ढोलकी सहवादन जातले, महेश सावंत, अतुल उमळकर, दत्तप्रसाद खडपकर आणि अमित उमळकर यांचे तीनूय तरेचे वादन उत्कृष्ट जातले. आणि शेवटची जी मैफल आसा जे गोंयचे लाडके गायक पंडित
अजित कडकडेचे पट्ट शिष्य पंडित महेश सालमंडळी हे उत्कृष्ट प्रति कडकडे असे नाट्यगीत अभंग शास्त्रीय गायनाचो कार्यक्रम जातलो. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकार. कळंगुटे सम्राट क्लबाच्या सम्राट स्टुडंट फाउंडेशनान 20वो सम्राट विद्यार्थी दीस मनयलो. संस्कृत, शिस्तबद्ध आणि उत्कृष्ट विद्यार्थ्यांचो सम्राट स्टुडंट ऑफ द इयर म्हूण भोवमान केलो. कोंगूट तिवायवाडा वयल्या सेंट जोझफ हायस्कुलांत तो सुवाळो घडोवन हाडलो. कोंगूटच्या विंगड इस्कॉलांनी ह्या कार्यावळीत वांटो घेतलो. कोलवाचे डॉक्टर आंबेडकर उच्च माध्यमीक विद्यालयाचो प्राचार्य विठ्ठल पार्सेकार कार्यावळीक मुखेल सोयरो म्हूण हाजीर आशिल्लो. जाल्यार स्टुडंट फाउंडेशनाचे प्रतिनिधी संदीप प्रभू वालावलकार, सम्राट क्लबाचे अध्यक्ष प्रतिभा नार्वेकार, स्टुडंट फाउंडेशनाचो चेअरमॅन जयराम पेडणेकार आणि सचिव भालचंद्र नायक आणि हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. It is not we who decide who will be felicitated. It is the teachers, the principals, the headmaster and the parents from that particular school decide who will be awarded this year. The criteria is very simple. We don't look at only academics. We look at your behavior, which is very important. The behavior not only with your parents, with your teachers, also with your fellow students. But that is the basis of our society. Unless we know to respect our own fellow students or our fellow people, I don't think the nation can grow. Every child is unique, but every child has got something different from others, and that is what is shown when we felicitate the students. School have taken this initiative because of that. They have given the encouragement by the Samrat International Club, and the students are all the students we have, because participation is more important than the winning. Of course, then the talented person will go to, and this activity is conducted by the respective school. So all the teachers will be there, all will be there, and then finally who is the best, they have selected, not the Samrat Club. But this is the opportunity. So I congratulate them and I wish you all the best that always you take this initiative. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. शियाळ्या मोसमांत अवकाळी पावसान गोंयकारांक चिप्प करून सोडल्यात. पावसाचो मोसम नासतनाय बिरेस्तारा घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसान गोंयकारांक झोडून काडल्यात. वर्साच्या 12 म्हयने पावसान हरजेरी लायिल्ल्यान पावसान अंदू रिकॉर्ड केल्ल्याचे हवामान खातें सांगता. जाल्यार उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या कांय वाठारांनी फुडल्या कांय वरां खातीर गडगड आनी जोगलायत पावसाचो शिवर पडटलो. पावसा बरोबर वराक 40 किलोमीटर वेगान वाळे घावतले. हवामान खात्याचो अदमास. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. कोरोनाच्या फाटभुंयेर घेवया जतनाय, दवरया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.